ओके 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 पूरे सर अभी काम जेना जर फुड़ मनीस को विचारिना जैसे ती काम तरी चालू उरता नी ना मिनिस्टर कि संगता काम सारकी जता करप्शन जायना खूब गजाली संगता क्वॉलिटी बरी आसता ह्यो सगळ्यो गजाली मिनिस्टर हांगल्यान आयकूंक मेळटा आमकां पूण हांगासर प्रत्यक्षान जर पळोवंक जेन्ना वयता आमी रस्ते कशे करतात ते जाल्यार रोड रोलरूय ना ते जेट पेचर खंय हाडलेले खंय तेंय ना खोऱ्यान घालून तुमी घालता आनी डिपार्टमेंटाची नजर ना तर कोणाक ब्लेम करपाचो तें आतां उदक कशें व्हांवन गेलां तेजें तें कितें घातलेलें तें कोल कितें म्हणटा तो वॉट एवर कितें जावं तो पूण तो आनी तो पोंचान ग्रिपूय घेयना सारको ओके जें तिणी काम केल्लें आसा न्ही ऑलरेडी सर तेजेर एक ना जें केल्लें आसा न्ही काम तेजेर एक चार पांच दिसांनी परत आमी इन्स्पेक्शन करूंक शकता जॉयंट ओके सर तुमकां हांव परत कॉल करतलो हेजेर एक चार पांच दिसांनी परत येवया आनी ती रोडाची क्वॉलिटी पळोवया कितलो बरो उरता तो ओके ओके देव बरें करता ओके सो आनीक असोच बेतोड्यान एक इश्यू आसा जो आमी थोडे दीस पयलीं हायलायट केल्लो आनी आमकां दिसतालें की खंय तरी सरकाराची जावं पी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची हेजेर नजर पडटली आनी हे सारके करतले काय म्हणून तशेंच आमचे वांगडा आमी सरपंचाकूय घेतलेलो आनी सरपंचान आमकां एश्योरंस दिल्लो की आपूण तेंकां तुमचे कडेन उलोवन हें काम करूंक घेता म्हणून आतां तें खंय पावलें तें आमकां खबर ना बट म्हयनो जावन गेलो हो पोर हेच कंडिशन आसा जशें की पावर मिनिस्टर सुनील ढवळीकर जो आसा तेजी हाडां कशी दिसता हांगोतल्यान तुमी पळोवंक शकता असो हात धरल्यार पोंचान दिसता सो हें कितें हे कोणाकूच दिसले ना सर सगळ्या लोकांक दिसता पूण हे डिपार्टमेंटाक कित्याक दिसना आनी हांगा सर सुदीन ढवळेकर आले मनीस आसा हांगा सर तेंकां कित्याक दिसना इलेक्शन टायमारूच तुमी एक्टीव आसता आनी मागीर कोणाक कांय पडलेलें आसता फाल्यां हो पोल जर रस्त्यार पडलो कोणाचेर पडलो जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल सुदीन ढवळेकर रिस्पॉन्सिबल काय CM रिस्पॉन्सिबल विचारता तेंची तोंडां तुमी बंद करपाक येता खरें पूण आतां हें कितें कसली परिस्थिती ही हाडां ही कितें ही ढवळेकराची हाडां दिसता ती हें कितें हें कोण चेंज करतलो आनी केन्ना चेंज करतले सो तुमी पळयला जे निग्लिजन्स म्हणटा आमी जे डिपार्टमेंटाचे निग्लिजन्स हो पावर मिनिस्टर हे जे फक्त काम जे असेंब्लीक फक्त कविता म्हणपाची दीसभर न्हिदता आनी जेन्ना विरेश उठ्ठा तेन्ना खंय तरी जाग जाता विरेश बस आयज हेका गोंयभर जोकर म्हणटा कित्याक ते आमी जे इस्पिके आसता पळय इस्पिक्यो ते इस्पिकेक जोकर आसता ते काडून सायडीन वयता अशी हेची गत जाल्ली आसा आनी तेका आतां जोकर न्हू तेका नरकासूर म्हणया त्या लोकांक नरकासूर कसो आतां दिवाळी पयलीं नरकासूर लासता तसो हेजो टायम येयल्लो आसा कित्याक लोकांक जिवाचे खेळटो आतां हो फाल्यां लायव्ह पोल आसा फाल्यां सकयल कोणाचेर पडलो हो फूल डॅमेज जाल्लो आसा पळय फाल्यां कोणाचेर जी पडलो जाल्यार रिस्पॉन्सिबल हो एकच मनीस आसलो तो म्हणजे पावर मिनिस्टर सुदीन ढवळीकर तूं कित्याक हें पळयलें खरें न्ही फाल्यां केन्ना कितें जावपाक शकता जेन्ना फाटलें दिसा आमचे आजीच्या भुरग्यांक थंयच्यो गांवकारांक जेन्ना इश्यू हायलायट केलो आमच्या सरपंचान घेवन जाल्यार आजून कितें जायना हो पोल आजून कित्याक जायना कोणाचे जिवाचे कितें जाय सर कित्याक लागला तुमी म्हळ्यार कितलो निग्लिजन्स पळय हेच हो जो MLA जो हो नरकासूर जेन्ना PWD मिनिस्टर जो लोकांक कितल्या लोकांक जीव गेल्लो आसा फॅमिली काबार केल्ली आसा तेणें आनी आतां जेन्ना पावर मिनिस्टर आसता आतांय लोकांचे जिवाचे खेळपाक सोदता तो कितले निग्लिजन्स हे शैलेशान सांगले तो निग्लिजन्स आसा तेजे तर हेच ना ते पडलेलेच ना लोकांचे जिवाचे तर तेका कांय पडलेलें ना तेका जर हांगा जर कमिशन मेळटालें हांगा जर दालाक मेळटा येयलें जाल्यार तो येता येयलो हांगा करपाक बेश्टे लेपोड लावपाक तशें आमी वदो केले हे पळयता सांगतालो तुजें हें आयज आमी हितूनय गेल्ले जे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान गेल्ले डिविजन खंयचे ते डिविजन आनी तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें आमकां जो ई आशिल्लो तेणें सांगलें की आमकांय हांगा जाय तो सपोर्ट मेळना म्हणून ते नो कॅमेराचेर उलोवंक सोदना पूण हे जर ते आवट ऑफ कॅमेराचेर ते खूब कितें सांगता आनी तेंकां सपोर्ट मेळना आनी हें आयज हांगा पळय चड पयस ना तेवूय डिपार्टमेंट हांगा बेतोड्या आसा आमी इंडस्ट्रियल एरियेन आसा आनी ही परिस्थिती आसा ही ढवळीकराली परिस्थिती ही ढवळीकरान जे वाट ना उडयला हे पळय हें एक म्हयनो जालो तेंच्यांनी विचार हें केल्लो तेंचे भितर सरपंचूय आशिल्लो तेंच्या वांगडा आनी तेणें एश्युरंस दिल्लें करता म्हणून घेवन पूण आजून थंयच्या कांय पडलेलें ना आजून तेंकां कांय पडलें ना हें जर कोणाचें पडलें जर गाडयेन तो बसता बसताच जर कोणाचें पडलें थंय भितर जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल आसा तेका
हांगा शॉक आनी लायव वायर आसता सद्या ही लायव वायर ती रोकडी तशी हें जायना जर 33 KB काय लायव 30 KB न्हू इतकी व्हडली वायर जर पडलें तर थांबू सुद्दां पडलो जाल्यार हें प्रॉब्लेम जातलो हांव मागता सरकारा कडेन आमी परत परत मागो मागो जाम जाल्लें आसा तांकां हें आतां चड जाल्लें आसा लोकांकूय जर पडलेलें ना जाल्यार तुमी हेच परिस्थिती उरतले जशें आमी म्हणटा की आनी आनी कोण सुदारपाक शकना हें आमी जर अवेरनेस करून जर तुमकां पडलेलें ना जाल्यार आनी खबर ना कितें जाता तें हो तुमचे कडेन आमी प्रत्येक पावला पावला वयता आमचे भुरगे आपली लायफाची रिस्क घेता आनी अवेरनेस करता जावं ते गजालीचेर आवाज उठयता आतां पयलो आमी जो थंय हें आशिल्लो तेन्नाय आवाज उठयल्लो तेन्ना तो डांबराचो इश्यू आशिल्लो तेन्ना डांबर ते तितून नाशिल्लोच भितर आनी तो केन्ना वयतलो कितें जातलें खबर ना ते लागून म्हणटा की तुमी सगळे जाणांनी एक जागृत नागरीक कित्याक हें सगळ्यांक इफेक्ट जाता हें आयज ते करता पळय ते सगळ्यांक इफेक्ट जाता ताका लागून प्रत्येकान आवाज उठोवपाक जाय तशें जे प्रत्येक पोलाचेर खंय तरी आयडेंटिफाय नंबर आसता की कळटा बाबा अमको पोल अमकी एरिया म्हणून जाल्यार हांगा जितले पोल आसा जेजे ते नेमींग आसा आयडेंटिफाय जो नंबर आसा तो गेल्लो आसा सो गव्हर्मेंटा कडेन मागता ऑफिशला कडेन मागता हो पोल बेगीन रेक्टिफाय करा आनी जितले जे पोल्स आसा इलेक्ट्रिकल पोल आसा तेंचे जे नंबर आसा ते परत घाला आनी जो कॉन्ट्रेक्ट दितलो जो कॉन्ट्रेक्ट दितलो तो गोंयकारा दिया मेन म्हणल्यार हॅलो कोणाले आमचे गोंयकार जे तुमच्या कडेन दीस रात भोंवता शेपडीचे तांकां दिया तेंची पोट भरा आमची गोंयकारां दिया जाल्यार काडून घाटया दिशा हॅलो कृष्ण गांवकर न्ही जय ओके सर बेतोड्या हांगासर एक पोल आसा जो आमचे क्रॉम्पटनाचे गेट आसा न्ही ते सायडीन एक पोल आसा तो म्हयनो मायज जालो तेजे मोडलेलो आसा पोल सो तो हो सर रिप्लेस कित्याक जालो ना आयज पर्यंत कित्याक हो इशू आमी हांव आरजीतल्यान उलयता आनी हो इशू आमी पयलीं हायलायट केल्लो तसोच सरपंचान तुमकां कळयलें म्हण आमकां सरपंचा कडल्यान कळ्ळें सो आजून हेजेर एक्शन जावना सर म्हण तुमकां विचारपा खातीर कॉल केल्लो म्हयनो जावन गेल्लो मॅकडॉल क्रॉम्पटन मॅकडॉल जे दोनी गेटी आसा न्ही तेजे सायडीचो जो पोल आसा तेजो नंबर सद्या गेल्लो आसा तो नंबर बी कांय दिसना त्या पोलाचो म्हयनो मायज जालो ते पोल आजून रिप्लेस जायना हॅलो आं तुमकां ऑफिसान येवन मेळपाची गरज पडटली आमकां की हो बेगिना बेगीन हेजें कितें तरी जातलें सद्या आसा तुमी ऑफिसान थोड्या सब डिविजनान आसा केन्ना आतां येवपाचे आसा तुमी ह्या टायमार ओके सो ओके तर हो पोल नंबर हांव तुमच्या डिपार्टमेंटान हांगा सद्या बेतोडो वयता आनी तांकां कळयता ओके सर युबी कंपनीचे ऑपोजीट बरें ओके थँक्यू सो तुमी पयलें हो जो कृष्णा गांवकर आसा जेई बेतोड्याचो जेई लागता इलेक्ट्रिसिटीचो तेणी आतां हांगा तुमच्या उजीर हांगासर एश्योरंस दिल्लो आसा की कितें तें आपूण पळयता म्हणून आनी हो जर पोल आतां परत हांगासर रिप्लेस जालो ना जाल्यार हे सगळे रिस्पॉन्सिबल हितून लायनीन सुदीन ढवळीकर लागून सगळे रिस्पॉन्सिबल कोणाचेर हो पडलो जाल्यार फाल्यां ती लायट आसा ती सुद्दां खंयच्या डायरेक्शनान आसा ती पळोवंक शकता ती कोणाक पळयता लायट कावळ्यांक लायट म्हाका दिसता कावळ्यांक घातल्या धुळकर लायट हांगा येवं म्हणटा असो यो लायट कोणाक पळयता म्हाका दिसता ती कावळ्यांक घातल्या धुळकरान आनी हे कावळे म्हाका दिसता मानकुटेर बसल्या तेज्या आनी तांकां ती धुळकर एक एक जोक करता हे सारके आनी आपूण शाणे म्हूण दाखयता सिनियर लिडर म्हणटालो तो आपूण जेन्ना उठोन उलयता तेन्ना जोक हांव ओदोच्यान होतो ते गेलो फार काडला म्हणून आतां उगी आयलो पूण हे लायट पयली आनी परत तो हे जालो उफाळून येता धुळकर भायल्यान आनी हे पळय एका हे लागून आमी ताका नालायक म्हणटा आनी आपूण उठोन आपूण सिनियर लिडर इतकी वर्सांचो एक्सपिरियन्स आनी हे ते करून तुजे सारके विजय न्हू रे बाबा आमी आरजी फक्त एसेंब्लीन थंय नाटकां करून उलोवपा ना हांगा भोंवता भोंवता तुका ते चिमटी काडीत रावतले आमी चिमटी न्हू आतां खंय जिलेटीन घालपाचें आहा पळय तिवूय घालपाची जिलेटीन तूं घालून फोडी मरे जिलेटीन घालून फोडपाचेंच आहा तुका आमी प्लीज करू